Page number 7, A14. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, आमी देवाक आर्गां दिवंक सद्दां ह्या मिसान वांटो घेता, पूण देवा कडेन आमी आनिकूय मागूंक येता. सगळीं तुमची खाजगी मागणी तेसां आसा ती मनांत दवरात, आनी ह्या मिसाचें जें खेरीतीन तेसां आसा तें मनांत धरून ह्या मिसान वांटो घेतना आयज आमी देवा कडेन हे भाशेन बोगसणें मागया. दुसऱ्यांनी आमकां बोगशिल्लें आसा, पूण आमच्यान दुसऱ्यांक बोगसूंक जायना. कित्याक लागून? आमी म्हणटा आमकां दुखयल्या, पूण आमी दुसऱ्यांक दुखयता न्हय आमच्या उतरांनी, कोन्यांनी आनी चालींतल्यान. तर ह्या वेळार आमी समजून घेवया आनी देवाचें बोगसणें मागया. जरी तर आमी दुसऱ्यांक बोगसूंक ना जाल्यार आमचें आतां काळजांत थावन देवा कडेन बोगसणें मागया आनी दुसऱ्यांकूय बोगसणें दिवया. हांव पातकी सोरपोदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सुद्दां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकल्यो बागून वा आशिर्वाद घेवया. सोरपोदेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाचे जिविताक पावो. Amen. मागुया. सोरपोदेदारा आनी सासणाच्या देवा, बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमचीं काळजां ओदीक ओदीक बोर आनी अशें तुवें बासायिल्लें दायज आमी जोडूशें कोर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. एजिकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. मनशाच्या पुता, तूं फितूर घराण्या मोदें जियेताय. दोळे आसून तीं पळयनात, कान आसून तीं आयकनात. कित्याक तीं खरेपणीन फितूर घराण्यांतलीं. तूं मनशाच्या पुता, निर्वासणांत वसूंक तुजी पोटली तयार कर आनी दिसा उजवाडा ताच्यान तुका पळोवंक जाता तेन्ना तुजो गांव सोडून वच. तांच्या दोळ्या मुखार परदेसी कसो आसाय त्या जाग्यार तान दुसऱ्या जाग्यार वच. ती घडये आपूण फितूर घराण्यांतली म्हूण वळखूंक पावतली. तांच्या दोळ्या मुखार दीस उजवाडा तुजें सामोण निराशियांची काटली पडली कशी तूं बांदतलोय. आनी सांजे तुमच्या दोळ्या मुखार निराशी लोक भायर सोदता तसो तूं भायर सोदतलोय. ती पळयता आसतना वणटीक बुराक कर आनी तांतल्यान भायर सर.
तांच्या दोळ्या मुखार गांव पळोवं ना जावंक तुजें तोंड धांपतलोय, कित्याक इस्रायलाच्या घराण्या पासत हांवें तुका एक कुणा केल्या. म्हाका फर्मायलेलें तशें हांवें केलें. एक निराशी मनीस आपलें सामान तयार करता तशें दीस उजवाडा हांवें म्हजी काटली पोटली बांदली आनी सांजे म्हज्या हातांत हांवें वणटीक बुराक केलो. काळोख पडलो तसो हांव भायर सरलो आनी ती पळयता आसतना म्हजी काटली पोटली हांवें कांदार मारली. दुसरे सकाळीं सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. मनशाच्या पुता, इस्रायलाच्या घराण्यांत त्या फितूर घराण्यांनी तूं कितें कोत्ताय काय म्हूण तुका विचारूंक ना? तांकां सांग, सर्वेस्पर अशें सांगता, हें बाकी जेरुजालेच्या कुंवरां विशीं आनी खंयसरूय रावतल्या इस्रायलाच्या आख्या घराण्यांतल्या लोकां विशीं अशें सांग. हांव तुका एक कुणा, हांवें करून दाखयल्या तशें तुमकां दाखयतलो. ती परदेसांत वेतली, निराशी जातली. तांचो कुंवर काळुकांत आपलें सामान कांदार मारतलो आनी भायर सरून वणटीक केल्ल्या बुराकांतल्यान भायर सरून वेतलो. आपल्या दोळ्यांनी गांव पळयना जावंक तो आपलें तोंड धांपतलो. देवाचें उतर हें. देवाचें वडकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराचीं कोत्तुवां कधीच विसरूं नाका. सर्वेस्पराचीं कोत्तुवां कधीच विसरूं नाका. तरी आसतना भोव व्हडत्या देवाची तांणी परिक्षा केली आनी ताका चालयलो. तांच्या आज्ञांक ताणें पाट केली. आपल्या पुर्वजां भाशेन नीत वाट सोडून तीं अविशी जालीं. सोदोल दोनूय भाशांत घातकी जावन तीं ताचेर परतलीं. आमचो जबाब, सर्वेस्पराचीं कोत्तुवां कधीच विसरूं नाका. दोंगरांचेर कुड्ड्या देवांक बुजून तांणी तांचो राग पेटयलो आनी मुर्ती करून ताका तिडकायलो. हें सगलें आयकून फुडें देवाचो राग पेटलो. इस्रायलाक ताणें साफ सोडून उडयलीं. आमचो जबाब, सर्वेस्पराचीं कोत्तुवां कधीच विसरूं नाका. आपले पदवेचें स्थान ताणें गुलामपणांत सांपडावंक सोडलें. आपले मोहिमेची बिराड दुस्मानाच्या हातांत पडूंक दिलें. आपलेच परजेक तलवारांनी मारूंक वर्जिलें. आपणें विंचून काडलोल्यांचेर इतलो ताचो राग. आमचो जबाब, सर्वेस्पराचीं कोत्तुवां कधीच विसरूं नाका. उदकाराक उबी रावया. तुज्या मुखामलाचो पोळ सोड, तुज्या चाकरांचेर फांकय आनी तुज्यो याज्ञा म्हाका शिकय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. पेद्रून जेजू सरशी येवन म्हणलें, सायबा, कितले पावटी
म्हज्या भावान म्हजे चूक केल्यार हांवें ताका बोगसूंचो 7 पावटी लेगून जेजून ताका जाप दिली. 7 पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7 त्या पासत आपल्या चाकराचो हिशोब घेवंक सोदतल्या एका राजा परी सर्गींचे राज. हिशोब घेवन सुरू करतोच 10,000 तालेंत देवो आसलेल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना आतां पांय पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तोकूस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक कोत्तां. चाकराचे चुचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रिणूय बोगशिलें. वो चाकर भायर गेले उपरांत ताका 100 दिनार देवो आसलेलो आपणा बरोबरचो एक चाकर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गोमटी पिळूंक लागलो. ताणें म्हणलें, म्हजें रीण फारीक कोर. पूण ताचो वांगडी पांय पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तोकूस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक कोत्तां. तरी तो आयकोना जालो पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करी सोर ताणें ताका बोनकुणींत घालो. हें घडलोलें पळोवन ताचे बरोबरचे चाकर भोव दुखवले आनी वचून घडलोलें तितलें आपल्या धोन्यांक कळीत केलें. तेन्ना धोन्यान ताका आपूण हाडून म्हणलें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगळें रीण बोगशिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली. आनी रागाबोरीत जावन सगळें रीण फारीक करी पर्यंत दोनयान ताका कोसोबाच्या हातांत घालो. तुमी जोण एकलो तुमच्या भावा भयणींक काळजान थावन बोगशिनात जाशात जाल्यार म्हजो सुर्गीचो बाप तुमकांय बोगशिचो ना. हें उलोवन सोंपल्या उपरांत जेजू गालिल्या सोडून गेलो आनी जॉर्दाना पलतडी जुदेयाच्या प्रांतांत आयलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. पेद्रूक अशें दिसलें की हांव 7 पाटी बोगशीत जाल्यार हें व्हडलें म्हणून. पूण म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमकां सगळ्या जाणांक बोगसूंक कठीण जाता. कित्याक लागून? कित्याक आमचें आपलेपण पळय आहा तें दुखवलेलें आसता. म्हाका दूख जालेली आसा, म्हाका तुवें सारकें सांगूंक नाय, म्हजे कडेन कितें सारकें करूंक नाय, ते भाशेन म्हाका फावो तें म्हाका मेळोंक ना, दिवंक नाय म्हणटच दूख जाली की ना मागीर आमी तांकां बोगशिना. पूण हाचो परिणाम आमचेरूच जाता. कित्याक लागून? कित्याक दुसरो तो जेजू सवें म्हजोच, कित्याक आमी सगळीं जेजूची. हे भाशेन आमचो हो संबंद आसा तो तुट्टा. कोण तोडटा? पयलीं सोतेर देंवचार म्हणून वावुरता कितें ना कितें करपाक आनी मागीर आमी ताच्या नादार नाचूंक लागता आनी कित्याचें कितें म्हणूंक लागता आनी कित्याचें कितें करूंक लागता. तें मागीर आमकां दुखवता. पूण आमी नको कशे भशेन तें सावरांक जाय पळय तें. आमी कितेंय जालें जाल्यार ताका आमी पयलें सुवातेर जेजू सवें हाजीर जावंक जाय. जेजू सवें म्हणजे कितें? पळयात,
जेजू आमचे भितर सदांच आसा. आमी तो ताजे सरशी ना जाल्यार आमी हिचोर आसतल्या आमचे बरोबरूच आनी तो आनी आमी दोगां बरोबर ना म्हणटच दोशी आसतल्या. मागीर कितें जाता हे भाशेन आमकां दोशी केली की ना देंवचार मागीर आपल्यापणांत आमच्या वावुरता आमकां वयर सकयल करूंक. आनी ते भाशेन केलें की ना मागीर आमी कितेंचें कितें म्हणटा कोत्ता आनी ताका विसरता. पूण ताका आमी सगळ्या वस्तूंनी ओडून घेता. तर आमी तर ताका एकवटोन सगळें पळय कितें आमचें सगळें घडटा ताका आजीर जायत जाल्यार तें सगळें जेजू सगळें दवरतल्या आनी जेजू आमकां घोटाय दितलो. आपलेपणान जेन्ना आमी वयर सकयल जाता तें आबोलारपण कुशीन धरूंक आनी ताचे बरोबर उत्तर दिवंक. पूण हें सोंपेपणी जायना. हाका प्रॅक्टीस करूंक जाय. ताका लागून 70 पाटी 7 हे भाशेन आमी प्रॅक्टीस करीत तर मागीर तें जातलें. कितें तर आमकां जाय करूंक जाल्यार ताका खूब प्रॅक्टीस करची पडटा की ना ते भाशेन आमी करूंक जाय. पूण देव पळय कशे भाशेन पयले वाचपान लोकांक शिडकायता पूण तांचे दोळे आसून कान आसून आयकना ना म्हणून पळयना. एझेकियल कितें करता तो आपुणूच देवान सांगलेलें दुसऱ्यांक दाखयता. आपलो खांदार वजें घेता आनी एक बुराक कोत्ता वण्टींतल्यान आनी भितरल्यान भायर वता. म्हणजे कितें हे भाशेन तांकां गुलामपणान लोक वतलो. ताका लागून ती शिटूक रावंक जाय. पोत्तून देवा सरशी येवंक जाय. देवाक ताणें बोजूंक जाय. हें तर करिना जाल्यार तें मागीर सगळेंच हारोवता न्हय. तेच भाशेन आमी पयले वाचपान आयकलां तेंय आमी ते भाशेन पाळूंक जाय. सदांच ताका आजीर आसत जाल्यार मागीर बाकीचें सगळें सोंपें जाता. आतां आमी हे भाशेन करूंक ना केलां कोत्ता प्रयत्न आमचो चालू आसा. तर अदीक सुफळ जावंक आमी देवा कडेन कृपा मागया. आनी कशे भाशेन मागतले हांव पयले सुवातेर ताका आमी आजीर जावंक जाय. आनी ताका आजीर जावंक एकदम सोंपें. सुस्कार घेता मय थंयसर आमी ताका आजीर जावया. सुस्कार ना जाल्यार मोत्तेले हांव. म्हणजे कितें जेजू जावन आसा आमचें जिवीत. जिवीत ताचें आमचें सगळें आसा. ताका आमी आजीर जाल्या की बाकीचें मागीर तो चलयता. तो आमकां घोटाय दिता. तो आमकां सगळें सुचयता. तो ते भाशेन करच्याक हांव तुमकां सदांच म्हणटा जेजू भाशेन आमी रातची तो म्हणलें तूं खूब वेळ सादतालो आमी फकत 5 मिनट उठल्या उपरांत 5 मिनट हे भाशेन 5 मिनट तर आमी सारीत पळयात सगळें भितरल्यान आमचें सुदरोंक लागतलें. आमचें अंतस्करण नितळ निर्मळ जावंक लागतलें आनी जेजूची गोठाय आमचें सगळें वाडटली. तर दीसभर मागीर सोंपेपणी जें आमी मनांत चिंतता तें आमच्या जिवितांत वागणुकींत दाखयतल्या. सगळो ताका एकवटोन पळयतल्या आयकतल्या कोत्तल्या. अशें घडच्याक एकूच मिनट आमी प्रॅक्टीस करया. आतां शेवंटेन दवरया. दोळे बंद करया. पाट स्ट्रेट दवरया. प्रत्येक सुस्कारांत जेजू आमचे कुडींत मनांत आत्म्यांत बरोवन येता. म्हणटच आमचे भितर सगळें आसा तितलेंय चिंतना भावना आठवणी मनोभोव एटिट्यूड हें सगळें ताचें सगळें आसा. तर सुस्कार भायर सोडटना तें आमी रिकामें करया. तें भायर ओतया. तें भायर काडया. सुस्कारांतल्यान सगळें भायर जेजूच्या नांवान काडीत तर सोंपेपणी तें सगळें भायर सरता आनी ताचो परिणाम आमचेर जायना. पूण आमकां बरो परिणाम घडोवंक लागता कित्याक जेजू हें सगळें काडून नितळ कोत्ता. बरें पळय तें अदीक बरें करून दिता. वायट आहा तें काडून आपलें बरेंपण आमचें सगळें भरून काडटा. ह्या बरेपणांत आमी अदीक आनी अदीक वाडोवंक लागता. जशे भाशेन एक आणी आमी उदक घालून साफ कोत्ता नितळ जाता ती 5 मिनटांनी तेच भाशेन आमचें भितरलें अंतस्करण कूड मन आनी आत्मो नितळ जावन जेजू जो आमचे भितर आसा तो परजळूंक लागतलो आनी ताच्या परजळांत ताचें सोत आमकां सगळें उगडापें कोत्तलें आनी ताचे घोटायेन
आमी बरें पळय तें म्हणूंक लागतले हांव करूंक लागतले हांव दुसऱ्यांक आमी समजून घेतले हांव आनी ताका लागून तांकां बक्षितले हांव आनी तांचेय बोगसणे आमी जोडून घेतले हांव जेजूक आमचें सगळें दिलेलें आसा तर ह्या वेळार संवसारांत खूब घडटा लोक भितर आसा तांकां काम ना काम गेलेलें आसा तर खूब अडचणी आसात दिसान दीस सगळें वायट जायत वता खूब दूख भोगता लोकांक तर ह्या वेळार आमी त्या सगळ्या पासून मागया आनी जेजू बरोबर आमी एकठांय जावन मागलें की ना तो आमकां सगळ्या जाणांक बरेंपण फावो करतलो सर्वोपद्विदारा आनी काकलुत्सरा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रुमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळेन आयकून घे ही अवचित सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक एक पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परचेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन Page number 46, C43. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपू दितात देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्पर आमचे बापा आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकलुतीन तूंच आमच्या हातान घालताय तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय तर प्रोत्सोन जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपोदेदार आनी शासनाच्या देवा सोर्वकालीन सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारयेत थावन जल्म घेतलो खुर्सार मरण सोंसून शासनाच्या मरणांतलीं आमकां सोडयलीं आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन शासनाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय
सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो बापा ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्ताचो गूड पोरगोटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर ओंपता तुझे पुनर्जीवन म्हण आमी परगटा तुज्या येण्याक आमी आद्रेता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो लेच्यो पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माय सांगाती तिचे पती भाग्यवन जुजे भाग्यवन दौरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन जेजूचे मागणें तें एक बोगसणेचें मागणें तर आमी म्हज्या भयणीनो आनी भावनो सगल्या जाणांक बोगसूंक जेजू सगळें एकवटोन ताची भावना आमची करया आनी ताची समजणी आमचे सगळें अदीक आनी अदीक वाडोवंक हें आतां मागणें सगल्या जाणां बरोबर म्हणया आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दौरमदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आसलेल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल
आनी तुजी खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनांक आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांत शेवंक हे मागणें म्हणून ताका आमच्या काळजांत स्विकारया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Page number 50, D7. Dev zada monșace ca libla laudia rupa dane vare bugelea piudile danelea tazo mai mo mit menashelo tazo mai mo mit menashelo tazo mai mo mit menashelo tazo mo mit menashelo. गेदोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. Amen. मागुया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमी थिरायेन जिवूं. हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवेन. Amen. म्हणजे भयणीनो आनी भावनो, गोडेक आमकां आदीं कठीण जालां आसतलें दुसऱ्यांक बोगसूंकच्याक. पूण जितली आमी जेजूच्या एकवटान रावता तितली ताची सोंसणीकाय आमचे सवें वाडोवंक लागता आनी ताची समजणी आमच्या काळजांत येता. आमी जाणू जावंक जाय, जेन्ना आमी स्वार्थीपणान जियेता, आपलेपणान जियेता, तेन्ना देंवचार आमकां आपल्या ताब्यान करता. तेन्ना आमचें सगळें गोलठाण जाता. पूण हें सगळें घडोना जावच्याक आमी ताचे कडेन आयज विनंती केलेली आसा आनी तो सगळ्या जाणांक बरेपणान दवरतलो. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपोदेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी ताच्या बरेपणान जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Page number 94, F19. आयल्या सोम्या